मोगाचानो सर्वांक मजे प्रणाम। हाँ आज एक कुटुंबाची जिणेची कथा आनी ती कष्टांची कथा हाँ सांगूंक अपेक्षिता। कोविड 19 संदर्भार आमी विविध जाग्यांनी कुंभ करता आसतना साबार दुबळी क्रिस्तांव कुटुंबां अक्रिस्तांव भावांची कुटुंबां आमकां पळोवंक मेळ्ळीं। अशें पळोवंक मेळिल्ल्या कुटुंबां पैकी 5 अति कष्टांची कुटुंबांची घरांची परिस्थिती समजून आमच्या दानी अभिमानी मुखार दवरता आसतना तांच्या कुमकेन पूर्तीकरणाचें काम सोंपतें आयलां। आज कोरोनाच्या संदर्भार अनेक घर आमच्या सालेत्तूर युनिटाच्या स्वयंसेवकान आमकां सांगलेलें आसा आनी ताका मेळ्ळ्या मानवी प्रकार आमी विटला सालेत्तूर फिरगेजेच्या एका घरांत वचून आमी पावल्यां। मेरी डिसोजा आनी तिचो पूत फिलीप डिसोजा जियेवन आसलेली रीत हांव तुमकां सांगूंक येता। हो व्हिडियो पळोवच्या पयले दयेकर न्हू ह्यो व्हिडियो एक सबस्क्रायब करा आनी हेरांक शेयर करा। दुबळ्या दट्ट्यांच्या दोळ्यांची दुखापुसची योजना आमची जावन आसात, देखून दयेकर न्हू हो व्हिडियो जाता तितलो शेयर करा। सालेत्तूर युनिटाचो आमचो सांदो मौरीस डिसोजाक एक मानवी आयिल्ली आसा। ती मानवीच्या आदारान आमी विटला लागी सालेत्तूर आमी वचून पावल्यां। वेता आसतना तिणें आमी घरा येता आसतनाच आमकां तिणें चोंबांत उदक आनी घेवन दिल्लो स्वागत निजाकी आमकां भारी व्हरतो संतोश जालो। आनी थंयसर फिरगेसो माजी उपाध्यक्ष आनी तशेंच साबार मानेस्त थंयसर हाजर आसले। अशें आमी तिचे कडेन उलयता आसतना तिणें रावनचें घर आमकां दाखोवंक आपोवन येलें। निजाकी तें घर न्हय भवानू, कुशीन बांयी व्हडली बांय आसा, बांयी तावन उदक ओडचे खातीर एक पंप शेड आसा। त्या पंप शेड्डांत फाटल्या 10 वर्सां तावन ही आवय आनी पूत वस्ती करते आसात। आमकां एक पावटी कितेंच थंयसर आमची मोत सलना जाली, कितेंच आमकां उलोवंक जावना। आनी तांचे रांदपाचे कूड तुमी पळया, कितेंच वेवस्था ना। एक टर्पल पंप शेडा कशीन ओडला आनी तेंच किचन। तुमी चिंता मोगाच्यान, फाटल्या 10 वर्सां तावन हे कुटाम हांगासर जियेते आसा आनी ती उपरांत आपल्या सुत्रांनी ती आमचे लागी उलोवंक लागली। हांव मेरी डिसोजा, हांव आनी म्हजो पूत फिलीप डिसोजा हांगासर पंप शेडांत हांव रावण आसा। 10 वर्सां हांगा जियेता। म्हाका सर्वांचे खंयचेय कुमोक नासतना म्हाका मस्त कस मारलें। तशें जाल्यार देखून तुमी दया करून म्हाका ह्या सायबिणीच्या मजतीन तुमी दया करून उपकार करीत जावन हांव मागतां। म्हाका पंचायतान 75,000 रुपया मेळ्ळ्यात, तातूंत ल्हानशें एक बिडार हांवें तयार केलां। आतां पोंताक पावूंक म्हाका साध्य जायनासलें, देखून दया करून तुमी म्हाका एक कुमोकाच्या विशार हांव तुमचे कडेन मागतां। आनी ती हर एक दीस मिसाकेची एक व्यक्ती जावन आसली, तिचे थंय एक मस्त बरें मोन आसा आनी मस्त सुडसुडीत ती जावन आसा। आनी पवित्र पुस्तकाचें कितें उतरां हांवें तिचे कडेन विचारल्यार ताका तिचे कडेन जाप आसा। खंयचेच रेतीर तिणें करूं ना, खंयचेच बायबल तिणें स्टडी करूं ना, पूण देवा ते अखंड भावार्थ तिचे सवय आसलो। देखून जावन आसूं पुरो स्नेहालय टिमाक देवान थंयसर आपोवन येल्लें। आनी आमी तुर्तान त्या घराच्या कामाक आमी हातीन धरूंक येवजन केलें। त्याच वेळार मेरी बायन पंचायतांत मेळिल्ल्या दुडवांत थंयसर ल्हानशें एक घर तिणें बांदूंक येवजन केल्लें आनी त्या घराचें एक स्लॅब मात्र जालां। आनी थंय तिका मुखार वचूंक तिच्यान तावन ह्या कोरोनाच्या पिडे वरवीं ह्या संकश्टाच्या समयार तिका जावना। उपरांत आमी सालेत्तूर फिरगेज याजक बापा मेळोवंक गेल्या आनी तांच्या सुत्रांनी आमी आयकोव्या। मुगाचें न्हू, हांव सालेत्तूरचो विगार फादर हेनरी सोज। आनी घराक भेट दिता आसतना हांवें पळयलें मारिया डिसोजा खाटतिला आमच्या ह्या वेलंकन वाड्याच्या एका कुटुंबाक हांवें भेट दिली। आनी थंयसर एक आवय पूत, आवय तिगेशें प्रायवंत पूत, तिगेशें पिडेस्त एका शेड्डांत रावन आसली। कसलें शेड्डी म्हणून सांगलें, पंप शेड्ड। पंप शेड कुशी एक बांय आसा, थंय धाकटो पंप आसा आनी पंप शेड्डाची सायज तुमी जाणात। आनी ती म्हणूंक लागली आमकां आमचें म्हणलें घर ना आनी आमी कितें करचें कोत्तू ना, आमकां आमकां दुसरो आदार ना म्हणून।
हमें हम फिरगेजीन अनाउंस के गरज आसा संगू नो फिरगेजीचो लोक तितलो एक ग्रेस्त नहीं देखून कष्टी उदार तरी ते उदार मन दिल्ले ते घराक मस्त पावना उपरांत आमच्या बाबा मौरीसो विदेशी आमच्या फिरगेजीचो सांदो तो स्नेहालय ह्या संस्थेत हांव सांगता वावर करता आनी आमच्या संस्थेचो उदार मनीस देवाचो एक रूप म्हणल्यार बरी आंजी कसो भाऊ जोसेफ क्रास्ता ताच्या मुखेलपणा सांगता स्नेहालयतान जायती कुमक आमकां मेळिल्ली की प्रत्येक जावन आमच्या कोरोनाच्या वेळार आनी सांगता आसता भेट दिता आसतना त्या घराचे भोस तांची दिश्ट पडली आनी दिश्ट पडल्या वेळार थंयसर ताणें चिंतलें आमी ह्या घराक कितें तरी करी जाय म्हणून एक घर बांदूंक आमी सेक्टरान कुंभ करूंक आनी स्नेहालयाक आदार दिवंक आनी स्नेहालय थावन हें घर वेगीच उबें जावन थंयसर जायतें बरेंपण घडोवंक आनी तांकां दोगांकी रावंक आपणाचें म्हणलें घर जावचे खातीर हांव स्नेहालयाक उलो दित जेजू क्रास्ताच्या उतरां हांगचें जाल्यार आमी देवाक दिवचें आनी देवाक रीण दिवचें पाटी मेळटा म्हणून न्ही पूण पाटी खंडीत देव आमकां दितलो तुमकां समजतांक देव बरें करूं आनी थँक्यू वेरी मच आनी अशें मस्त दुकांनी थंय तावन पाटी आयला म्हाका एकल्याक एक काम करूंक साध्य ना कित्याक म्हळ्यार स्नेहालयांत 300 लोकांचे की चड मानसीक अस्वस्थ अनाथ भाऊ हांगासर आसात पन्नासाचे की चड हांगासर सेवक भाऊ आसात हांची जतन म्हाका घेवंक आसा सांगत आस ही एक जबाबदारी सोम्यार म्हाका दिल्या देखून आनी हे मिसाव म्हजें मात्र न्ही आमा सर्वांचें जावन आसा असली एक भयण जर तर ह्या पंप शेड्डांत ह्या इतल्याशा एक 40-50 स्क्वेअर फिटार आवय आनी पूत थंयसर जिवन करते आसात तांकां आमी आदार दिवया कुमोक दिवया म्हणून तुमच्या लागीं हांव विनंती करते आसा देव बरें करूं